पंचायती, नगरपालिका, क्लब आणि सरकारी एजन्सीच्या आदारान नोव्हेंबर मेरेन पुराय गोंयांत 1000 भटक्या सुण्यांक स्टरलायझेशन करतले अशें पशुपालन आणि पशुवैजकी सेवा मंत्री निळकंठ हळर्णकारान हांणी जाहीर केला. अशें अवेरनेस जालें, मोबायलायजेशन जालें, जशें 2-4 संस्थांचे कडेन येवन केलें जाल्यार ताचो रिजल्ट मातसो बरो येता. तेन्ना आतां फोंडा म्युनिसिपालिटी, रोटरी क्लब, रेबीज मिशन रेबीज, WS आनी गव्हर्मेंट अशी 4-5 ऑर्गनायजेशन जाली सरकारान, जाल्यार हाका चड रिस्पॉन्स. आमी फातोर्डा जवळ जवळ 550 केले. आतां टार्गेट आहा 31 ऑक्टोबर म्हटल्यार 1000. सो म्हाका दिसता हो सक्सेसफूल जाता हे बाकीचे म्युनिसिपालिटींनी लक्षांत घेवन हें स्टार्ट करता. भुरग्यांक चावपाची वाडत वचपी केशी उपरांत रेबीज आनी भटक्या सुण्या विशीं संयुक्त जागृताय मोहीम सुरू केल्या आनी कांय दुख्खद मरणां मेळ्ळ्यात अशें मंत्र्यान उक्तायलें. जागृताय वाडोवपा खातीर आनी गोरवां संयुक्त भटक्या जनावरांचेर बरे तरेन नियंत्रण दवरपा खातीर NGO आनी सरकारी संस्था एकठांय येवचे अशें मागलां. रेबीज आनी स्टे डॉग्स आनी डॉग्स हो मोठो प्रश्न जाल्लो आहा. सरकार आपले परीन काम करताच, NGOजूय आपले परीन काम करता. आनी हो गेल्या 140 पयलीं जेन्ना लुईस पाश्चरान वॅक्सीन काडलें आनी काडटा आसतना बऱ्या पैकी चलता, पूण खंय ना खंय सारके तरेन इम्प्लिमेंट जायना म्हणून प्रश्न चिन्ह उरता. पूण आदले मुख्यमंत्री आमचे मनोहरभाईन जेन्ना 2014 आमचे मिशन रेबीज डॉक्टर मुरुगन जवळ जवळ म्हाका दिसता 10 वर्सां जालीं गोंयांत काम करतात, टायरलेसली काम करतात. तशेंच WS. पूण तांकां साथ जाय ती तुमची आनी आमची. जेन्ना मनोहरभाईन हांगा 2014 स्टार्ट केलें तेन्ना टायअप केलें मिशन रेबीजा कडेन आनी 2019 गोवा रेबीज फ्री जालें. रेबीज फ्री जावन प्रश्न सुटलो ना. आमी फोंड्या वाठारांतूय सिरियसली केसीस जाल्यो, वास्कोय जाल्यो आनी कुत्रो आसल्या कारणान ल्हान भुरग्यांक जास्ती प्रेम करता. आनी आमी पळयता की मुरुगनान सांगलें कितकेशे हजार इंडियेकूच बळी गेले आनी तितून म्हणजे जास्तीत जास्त भुरगीं. कारण भुरगीं नोईंगली किंवा अननोईंगली खेळटाच, खंय ना खंय तांकां रेबीज टच जालो जाल्यार तांकांय कळना, थिंवूय सांगूंक पावना आनी खंय तरी विक्टीम जाता. हें करपाक आमी मोठ्या प्रमाणांत सरकार करता. हांव अभिनंदन करता फोंडा म्युनिसिपालिटीचें की गेल्या 8 म्हयन्यांक तेंच्यांनी अशेंच स्टे कॅटल्सा खातीर आमी हांगासून म्हाका दिसता 7 किलोमिटर पयस गोशाळा केल्या. सरकार स्टे कॅटल्सांक आसूं, स्टॅरिलायज करपाक आसूं मोठ्या प्रमाणांत खर्च करपाक तयार आहा. पूण कायद्या प्रमाणे जशें आमच्या सेक्रेटरीन सांगलां, आमी फंडींग करता, म्युनिसिपालिटीक करता, पंचायतीक करता, पूण जे तरेन जबाबदारी घेवन करूंक जाय जशी फोंडा म्युनिसिपालिटी करता तशें सगळे करीत जाल्यार आमी बऱ्या पैकी बेगीन सक्सेसफूल जातले. This rabies is a deadly disease with us for so many centuries, thousands and thousands of years, and also we are keeping this rabies even after the invent of the vaccine about 140 years ago by Louis Pasteur. This is shame. See, we are capable of eliminating any disease. Indians are capable of doing anything. So we were able to win over in COVID. We have proved to the world that how fast we can do it. And we have done it for the smallpox as well. But this rabies is continuously with us, and world among the casualties, among the victims in the world, and India is the hotspot, estimated to kill about 20,000 people, in which majority of them are children. Sad. So time has come, because a long time it was a question and a challenge
how to go ahead with this, how to eliminate this disease. But later on, World Health Organization came with a solution telling that this is to start from the source, that is to stop this rabies at source, that is the dogs. Unfortunately, this virus is there for a long time, but unfortunately the dogs became the victim. So that is the reason we are blaming the dog, but unfortunately they are the victims.